वेर्णा हांगा आज सावन सुरू जाल्ल्या पहिल्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य आणि सांस्कृतिक महासंमेलनात ॲडव्होकेट वलांका आलेमाव हांच्या हस्तुकी कोंकणी बावटो उखलपात आयलो. ह्या खाशेल्या सुवाळ्यार उलयतना तांणी कोंकणी भास आणि संस्कृतीचेर आपले मोलाचे मत मांडले. आयच्यान हो बावटो आमी गोंयचे भुरगे कोंकणी खातीर मानून घेतात. देव बरें करूं. मातशें लांब सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आज आमी सगळीं गोवा स्टेटहूड डे हो सेलिब्रेट करतात. आज बसून आसलेले सगळे मानेस्त आमी हांगा एकठांय जाल्या कित्याक कोंकणी जावन आसा आमची मायभास. हिंगा व्हडलो व्हडलो लोक आसा, तांकां जायती म्हायती आसा. म्हाका जी म्हायती आसा थोडी कम म्हायती जायत, पूण मोग सामको काळजाचो. ग्लोबल रोमी लिपी अभियान and Director of Art and Culture, कोंकणी आवयचे वेगेंत रावया. पयले अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संस्कृती महासंमेलन. कोंकणी ही भाषा ही जावन आसा आमची वळख. कोंकणी ही भाषा जेन्ना हांव उलयतां चड खुशालकाय म्हाका भोगता, पूण हो जो सगळो श्रेय जावन आसा हांव म्हजे आवय बापायक दिता. कित्याक म्हजी शेमाय हांव तांकां माय म्हणटलें, इजलिंदा म्हजो बापूय बाब चर्चिल आलेमांव, म्हजी आवय फातिमा आलेमांव, तेणी सदांच एक कायदो घातलो की आमचे घरांत पयली जी भाशा आमी उलयतली ती जावन आसा कोंकणी. कित्याक हेच कोरी जेन्ना आमी घरांनी ल्हान भुरगीं आसतात तेन्ना साकून ते म्हणे चोय तुमी इंग्लीश बीन चलपाना, पयलू उलोवपाक जाय कोंकणी. माय मोगाचो पयलो मोग आम घराचो सुरू जाता. दुसरी म्हणल्यार तुमकां खबर आसतली की 1986 हे वर्साक एक व्हडलो आंदोलन जालो. बाब कॅनेडीन सांगला आसा की 7 मार्तीर आसले आनी ज्याने आपलो जीव दिलो हे भाशेक लागून. तेच भाशेन म्हाका खूब व्हडविकाय जाता सांगपाक की म्हजो बापूय बाब चर्चिल आलेमांव तो पयलो पॉलिटिशियन न्हू, पूण तो पॉलिटिशियन जालो आपले माये आपल्याची भाशा जी कोंकणी भाशा हे आंदोलनात ताणें भाग घेतलो. आनी जायतो लोक आसा जाका खबर आसतलो. 1 म्हयनो 15 दीस तो एक न्हंयेंत रावलो. तेन्ना म्हजो भाव जल्मा आयलो सावियो, तो हिंगा आसा. पांच गुवाहाटी तो एकटे गेलो पूत. ते पुताक देखून तो चोवपाक पावना कित्याक तो न्हंयेंत रावतालो. तेन्ना आदलो चीफ मिनिस्टर बाब प्रताप सिंग राणे ताणें शूट एट सायट म्हूण ऑर्डर काडली आनी चर्चिल आलेमांव एब्सकॉन्डिंग म्हणून. म्हाका उगडास आसा खूब ल्हान तेन्ना कित जाता कोणा हाडलें. आखे हेलिकॉप्टर आमचे घराचे वयर म्हजी आवय रोटा, म्हजी बापायची आवय शेमाय रोटा, कोणाक खबर ना म्हजो बापूय हुंया तो. पूण तेन्ना ताजो एक बरो इश्ट, आजुनूय बरो इश्ट बाब राधाराव ग्रेशियस, ॲडव्होकेट राधाराव ग्रेशियस, ताणें ताका कॉन्टॅक्ट केल्लो आनी म्हणलें चर्चिल तुका एब्सकॉन्डिंग म्हणटात, आपण एक ल्हानशें टॉर्नामेंट घडोवन हाडटा, तूं मातशें केशे भाशेन थिंग यो. थिंग म्हजो बापूय गेलो. एक पेनाल्टी टॉर्नामेंट तो, एक ट्रॉफी दिली. हेराल्ड आज पासून हेराल्ड एकदम फामाद पेपर. हेराल्डान तो फोटो हाडलो आनी ऑब्वियसली चर्चिल नॉट एब्सकॉन्डिंग म्हूण जालें. ते मनशान जायते प्रयत्न केला हे भाशेक लागून. आनी कोंकणी जी पळय भाशा आसा हांव तरी ल्हानपणीसान म्हज्या शेमायक
सोदांक आमक इगोर्जी व्हरपी पवित्र पुस्तक आमक शिकोवपी वाचप करपाक आमची दोन ती जावन आसा रोमी स्क्रिप्ट आमी जेन्ना इगोर्जी वयतात आमची गायोना सगळे जावन आसा रोमी स्क्रिप्ट म्हजो बापूय सदां म्हणटालो कोंकणी लागून आपण खूब वावुरलो पूण आपल्या एकूच मातशें आपण डिसअपॉइंटेड कित्याक रोमी स्क्रिप्ट जावंक ना पूण मोग सदांच आसा जावं ते आमचे तियात्रिस्ट भाव ते खूब प्रयत्न करतात की आमी आमचे रोमी स्क्रिप्टी पासत वावुरतले आज पासून जेन्ना आमी ते तियात्रीक भावांक आमी तेंको दितात ते खूब राखताय गायोनांनी पालकाचे येवन जायत्यो भाशेन काणयो सांगून हें हांव तुमकां कित्याक सांगता कित्याक आज आमी गोंयकार आखे संवसाराक आसात पूण आमची गोंयकाराची आयडेंटिटी जावन आसा कोंकणी जी भाशा आसा जायत्यो लिपी आसात पूण हितूंच सदांच चड महत्वाचो म्हळ्यार एकवटान आमी रावपाक जाय 5 लिपीचो लोक आज हिंगा हाजी